Welcome to the Garden of Glory. तेर्साच्या मागण्यांचो झेलो. शुक्रार, दुखीचे गूट, 17 ऑक्टोबर 2025. सुरवातेची उतरां. सर्वेस्पोर म्हजो गंवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता. शितोळ उदकां सोरी म्हाका व्हरता, म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता. स्तोत्र 23 ओळी 1 ते 3. दर दिसा देव आमची काळजी घेता. ताचेर भावार्थ दवरून जियोंक ह्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया. पवित्र खुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल, आमेन. पयलो गूट. सोमी जेजू गेत्सेमनी मळ्यांत आमच्या पातकां पासत रगत हुमेता आनी बापाची खोशी मानून घेता. देवाचें उतर. काळोखाच्या खोणांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्को ना. दांडो आनी कोंकें घेवन तूं म्हजे सोरशी उबो आसाय, तांचे वरवीं म्हाका धीर दिताय. स्तोत्र वेस्वर 23 ओळ 4. मागणें. जाणट्यांच्या घरांनी जाणटी भाव भयणी आपल्या जिवितांत आपल्या भुरग्यांचें आनी घरच्यांचें उणेपण भोगतात, निराशीपण अनुभवतात. तांचे सगळे हुस्के खुंती पयस जावंक आनी तांकां बरी भलायकी फावो जावंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो गूट पिलाताच्या राजांगणांत सुमी जेजूचेर जेरबोन मारतात. देवाचें उतर भूंय कांपल्यार कांपूं, दोंगर खोल दर्यांत उमटून पडूं, दर्याचीं उदकां चळबळूं कोळबळूं, ल्हारांच्या मारान दोंगर हालूं, आमी हालची ना. तळवारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. स्तोत्र 40 आणि 6 ओळी 2 आणि 3. मागणे. खूब पावस पडून बुडती येवन वादळ मोळ जावन झाडां मोडून दोंगर कोसळून घोरां मोडून खूब भावां भयणी कोश्टवतात. तांकां बुजवण आनी आदार फावो जावंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो गूट, सोमी जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकूट घालतात. देवाचें उतर, म्हजो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं आपले सुभाम दौलतींतले काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. फिलिपकारांचें पत्र, 4 अवेस्वर, ओळ 19. मागणें, कसलीच तोरीची कोणती दुखी काडून हुसक्यावन जेजून आमकां दिल्ली खुशालकाय आनी संतोश आमी होगडायना जावंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो गूट सोमी जेजू कुरीस घेवन कालवार पर्वत चोडटा. देवाचें उतर, कोणतीय दुखींत बुडलोले आसता आमी सदांच संतोशी. आमी खरेंच गरीब तरी दुसरे वाटेन आमी पुस्कोळ जाणां, गिरेस्त पुरीस आसा. जगांत आमकां कांयच ना खरें, तरी सगळो संवसार आमचो. कोरिंतकारांक दुसरें पत्र ओवेस्वर 6 ओळ 10. मागणें. थोडे फावटी आमकां दिसता आमच्या जिवितांत आसलोलें दूख वो कोश्ट उणें जायनात म्हूण, पूण असलेय परिस्थितींत देव आमच्या सांगाताक आसा आनी आमकां बोळान भरता म्हूण सदांच खुशाल आनी संतोशी आसूंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो गूट, सगळ्यांक जिवीत दिवचे खातीर सोमी जेजू पुरसार मोरता. देवाचें उतर, देव ओंपयांक बी आनी तांकां पोसूंक खाण जेवण दिता, तोच तुमकांय सुभामपणान बी दितलो आनी तुमच्या उदार मनाचीं फळां वाडयतलो. कोरिंतकारांक दुसरें पत्र 9:10. मागणें. जायत्या भावा भयणींनी आपल्या शेतांनी खूब वावर केल्लो आसा. तांच्या कश्टांक बरी पिकावळ मेळूंक तांच्या वावराचेर आनी पिकावळीचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. सायबिणीची लादीन हो सायबिणीची स्तुती माळा. सर्वेस्परा देवा, आमची काकळूत कोर, क्रिस्ता सोम्या, आमची काकळूत कोर. सर्वेस्परा देवा, आमची काकळूत कोर, क्रिस्ता सोम्या, आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या, दयेन आमकां आयक. देवा सोर्गींच्या बापा, आमची काकळूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा, आमची काकळूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या, आमची काकळूत कोर. पवित्र त्रित्वे एकल्याच देवा, आमची काकळूत कोर. भाग्यवंती मारिये, आमचे पासून माग. भाग्यवंती देवाचे माये, आमचे पासून माग. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माई आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माई आमचे पासून माग. काकलुतीचे माई आमचे पासून माग. देव कृपेचे माई आमचे पासून माग. भोरवाशाचे माई आमचे पासून माग. भोव नितोळ माई आमचे पासत माग. भोव निर्मोळ माई आमचे पासून माग. भोस्टोव नासलोले माई आमचे पासत माग. खोत लागूंक नासलोले माई आमचे पासून माग. मोगाळ माई आमचे पासून माग. ओजापांचे माई आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माई आमचे पासून माग. रचणाराचे माई आमचे पासून माग. सोडवणदाराचे माई आमचे पासून माग. भोव शाणे आंकवारी आमचे पासून माग. मान फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. ओनोन फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. पदवेदार आंकवारी आमचे पासून माग. काकलुसार आंकवारी आमचे पासून माग. विस्वाशी आंकवारी आमचे पासून माग. निटायेच्या आरशा आमचे पासून माग. जाणवायेच्या ठिकाणा आमचे पासून माग. आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोना आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोना आमचे पासून माग. उत्तम देवासावांच्या आयदोना आमचे पासून माग. गुटाच्या रोजा आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी आमचे पासून माग. मार्फींचे तोरी आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा आमचे पासून माग. एकवटाच्या आरका आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या आमचे पासून माग. फांतेवेल्या नोकेत्रा आमचे पासून माग. पिडेवंताचे बोलायकी आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या आमचे पासून माग. परदेशांच्या समाधाना आमचे पासून माग. क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवणदारे आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणये आमचे पासून माग. पात्रियार्कांचे राणये आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणये आमचे पासून माग. आपोस्तलांचे राणये आमचे पासून माग. मार्तीरांचे राणये आमचे पासून माग. कॉन्फेसोरांचे राणये आमचे पासून माग. आंकवारेचे राणये आमचे पासून माग. सगळ्या भोक्तांचे राणये आमचे पासून माग. सोयंबाच्या खोताविणे कोर्ब सांबावलोले राणये आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सयत सोर्गार वेलेले राणये आमचे पासून माग. भोव पवित्र रुजायेचे राणये आमचे पासून माग. सवसकायेचे राणये आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले आमकां बोगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले दयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले आमची काकलूत कोर. नोमान राणये काकलुतीचे मायेक, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी भरवासो. आमी पोरदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिणी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारी. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रोजायेचे राणये आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो भासावण्यो आमकां पावो जावच्या. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे गूट आमी नियाळटा. तातूंत आटापलोलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायलोलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. शेवटाचें मागणें. तुमचे म्हातारे पिराये पर्यान हांव तशेंच करतलो. तुमचे केंस पिकोसर हांव तुमकां सांबाळून व्हरतलो. आदीं केलां तशें, आदीं तुमकां सांबाळ्यान तशींच खुद हांव तुमकां उबारून व्हरतलो. इजायज 46:4. जेजू, आमी सगळीं तुजी अपुरबायेची. आमकां तूं केन्नाच सांडी नाका. तुजो आसरो आमकां दी आनी तुज्या हाताखाल आमकां राखून दवर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. देव बरें करूं.